गोंयच्या लोकांच्या मदीं मेंटेलिटी जाला की ते सरकारी जॉब जाल्यार आमकां पयशे भरचे पडटा, लाखांनी पयशे दिवचे पडटा किंवा लाखांनी लोक पयशे मागतात. हे बरोबर आहा सर्व? आमकां गोवा सिंगापूर भशेन करपाक जाय. या सो फुडें ह्यान फुडें जातलो तो, सो ह्योच पळोवपाक गावतलो आमकां. डेफिनेटली भाऊ डेफिनेटली आज MIT, NIT किंवा आय-टीचे प्रोजेक्ट्स गोंयान येवपाचे आसा. हय हेच्या रिगार्डिंग भुरग्यांक स्पेशली कितें फायदो जातलो युथाक गोंयच्या? पळय खूब भाऊ नमस्कार. नमस्कार तुमचे नमस्कार खूप खूप स्वागत आसा. थँक्यू व्हेरी एक मच खूप बरें दिसता की खूप दिसांनी परत तुमकां मेळटा आनी तुमकां एक वॉर्म कॉंग्रॅच्युलेशन्स फॉर थँक्यू व्हेरी इलेक्शन. मच थँक्यू व्हेरी आनी मच खूब बरें दिसता की एकदम म्हणजे सगळे टायम लडटात. सो आमकां एक तुमकां फर्स्ट ऑफ ऑल विचारपाक जाय की तुमचो एजंडा कितें आसा ह्या फावटी गोंया खातीर विचारपाक जाय. भारतीय जनता पार्टी राजकारणाक एक विकास हे विचार घेवन चल्ला. तो म्हणजे या संपूर्ण देशाचो विकास हो पयलो अजेंडा आनी हो बाह्य विकास करता करता ह्या विकासाकडे प्रत्येक नागरिकाक जोडपाचें जें काम आसा तांचोय भितरलो विकास हो देश आमचो सगळ्यांचो आसा. आमकां ह्या राष्ट्रान सगळे काही दिल्ले आसा आनी ह्या राष्ट्रपतीकडे जोडपाक आमी सुद्दां काही तरी हे सगळें उबें करपाक आमच्या पुर्वजांनी खूब त्रास सोंसले. वेळे पडल्यार स्वताचें बलिदान केलें. स्वातंत्र्य सैनिकांनी आमकां ही लोकशाय मेळोवन दिली आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान जें कितें ताणें दिलें तें सांबाळपाक आमकांय थोडोसो त्याग करपाचे जे काही संस्कार आसात ह्या प्रत्येक नागरिकां मदीं जावचे आनी नागरिकांनी आपले नागरिकाचे कर्तव्य योग्य पद्दतीन पार पाडचे हो एक विचार घेवन भारतीय जनता पक्ष काम करता. आज आमी समाजांत पळयतात की म्हाका कितें आमचे अधिकार आमी सोदतात. प्रत्येक नागरीक म्हजो अधिकार सोदतात. परंतु म्हजें कर्तव्य कितें हाचे कडेन थोडेशें आमचें दुर्लक्ष जाता काय कितें आज एक आमकां म्हणजे म्हजें कर्तव्य ह्या दोनूय हे गाडो दोन व्हिलां बरोबर चल्ली. म्हाजे अधिकारी आनी कर्तव्य हे बरोबर वचूंक जाय तेन्ना देशाचो गाडो देश बरो चलतलो आनी समाजाच्या आदारान शेवटी ह्या सगळ्याचो केंद्रबिंदू हो मनीस न्ही. बरोबर. मनीस ज्या पद्दतीन वागतलो त्या देशाची समाजाची उदरगत जातली. आमी जर नेगेटिव्ह वागले फक्त म्हजो आनी म्हज्या कुटुंबाचो स्वार्थ पळयलो जाल्यार देश फुडें वचूंक शकना. आनी म्हणून हे अशे ह्या विचारांनी प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक हेका ह्या राष्ट्रभक्ती कडेन जोडपाचें जें काम आसा जें पुर्वजांनी दिल्लो आमकां वारसा तें सांबाळपाचें काम जें आमकां सगळ्यांक करूंक जाय. म्हणून भारतीय जनता पक्ष हे राजकारण म्हणजे समाजकारणाचोच एक भाग अशी दृश्टिकोनातून पळयता आनी संपूर्ण देशाचो विकास संपूर्ण आपल्या नागरिकांचो विकास हे ध्येय घेवन भारतीय जनता पक्ष राजकारणाक आसा. भाऊ सामान्य मनशाचो स्पेशली गोंयांतल्या लोकांचो प्रॉब्लेम्स कितें आसता तुमच्या प्रमाणे किंवा कितें आसा? प्रॉब्लेम आयज प्रत्येकाक नोकरी जायी ज्यो काही मूलभूत सुविधा आहा वो तांचो डिमांड चुकीचो कांय ना आनी ते सरकारान पुरोवंक जाय. अन्न वस्त्र निवारा शिक्षण मेडिकल ह्यो 4-5 गोष्टी ज्यो आसात हे सरकाराचें कर्तव्य. सरकार कर्तव्य भावनेन काम करता आनी लोकांक तेच जाय. त्याच बरोबर हे सगळे आनी म्हणूनच मोदी सरकार गेली 10 वर्सां जें काम करता ह्याच एजेंडाचेर काम करता की हांगसरलो प्रत्येक शेवटच्या अंत्योदय शेवटचे कडीचो मनीस जो आसा ताका सगळे तरेच्यो ह्यो सुविधा मेळप हेंच आमचें राजकारणाचें खरें काम आसा आनी तें काम करपाक मोदीजी वेगवेगळ्या स्किमीच्या माध्यमांतून आमकां सगळ्या हातूंक हें पावोवपाचें काम आनी प्रत्येकाक आत्मनिर्भर आनी स्वाभिमानी देशभक्त बनोवपाचें काम आमचो मोदी सरकार करता. भाऊ एक सहजच तुमी डेव्हलपमेंटाचेर उलयले म्हणून रिगार्डींग विचारूंक दिसता प्रश्न की आतां खूब फावटी पयला आमी न्यूज पेपरार वाचला किंवा विडियोज पळयता की आतां खुबशे डेव्हलपमेंट जाता आनी बेगीनच मोडटा जशें की रोड मोडप कित्या खातीर कित्याक लागून जाता? शेवटी कितें आहा जो पर्यंत हे कार्य जें आसा हे राष्ट्रकार्य आसा ह्या भावनेन जो पर्यंत कसलेंय आमी कार्य करिना तो पर्यंत स्वता खातीरच फायदो अशें जर चिंतून गेलो तर ताजे परिणाम अशे जातात आनी ते जावचे न्हू म्हणून ताका एका जर राष्ट्रभक्तीची जोड लायली न्ही जाल्यार तो विचार करतलो. फॉर एग्जांपल आमी एक स्कुलाचें काम करतात आनी स्कुला फाल्यां एक क्लासाक 20 भुरगीं बसतलीं
आणि थंय जर आमी निकृश्ट दर्जाचें काम केलें हं. आनी फाल्यां सकाळीं पडलें तर फुडले पिळगेक आमी हें करतले. हं. हो विचार करपी जर कॉन्ट्रॅक्टर आसत न्ही आनी हें चुकीचें हं. आसा, आपल्याक बरेंच करपाक जाय, हं. अशे पद्दतीन जर तांणी काम केलें जाल्यार कांयच हानी जावंक समाजाक हानी जावंक शकना. आनी त्यामुळे परंतु मनीस जेन्ना स्वार्थान आंधळ जाता तेन्ना हं. ह्यो ज्यो गोश्टी हेजे काळान घडटात त्यो जावं नये म्हणून समाजान खंय तरी जागृत रावप. सगळ्यांनी आमी जागृत रावप हें आनी तें बरें आहा तें करून घेवपा फाटल्यान रावप. जाल्यारूच आमी सगळे फुडें वतले, देश फुडें वतलो. पण भाऊ एक कॉन्ट्रॅक्टर जाय करताना आमी समजावंक शकता म्हणून आतां खुबशेच आमकां केसीस पळोवपाक गावतात. सो एक हेजेर सरकाराचें लक्ष आसा काय ना हेंचेर? असो एक प्रश्न सहजच आसूं आ पडटा. आ आसूंक जाय. शेवटी एक जबाबदारी दिली हें हं. सदांच जायना. हं. खंय तरी 100रांतून एक गोश्ट अशी चुकून जाता, ती सुद्दां जावंक जायना. हं. आतां तें पडले तेन्ना लोक हं. सकयल खंयच्याय गोश्टीचेर पडटा आसतना लोक सकयल आसा ताचे परिणाम कितें जातले? हं. बरोबर. आमी देशाची हानी करतात. त्यामुळे हे आमी अलर्ट रावप हें हं. प्रत्येक नागरिकाचें काम. फक्त हं. कोण जबाबदारी आसलेले मंत्री, आमदार न्हय. हं. खंय तरी एक नागरीक म्हणून हं. आमकां अलर्ट रावपाची गरज आसा आनी समाजा खातीर, देशा खातीर बरें जें कितें आसा तें आमी करून घेवपाची आमची जबाबदारी आहा. म्हणून हे सगळे आमी जेन्ना एकत्र ह्या विचारान वतले न्ही तेन्ना अशे हं. तरेचे घटना केन्नाच घडचे ना. भाऊ एम-आय-टी, एन-आय-टी किंवा आय-टीचे प्रोजेक्ट्स गोंयांत येवपाचे आसा. हय. हेच्या रिगार्डिंग भुरग्यांक स्पेशली कितें फायदो जातलो युथाक गोंयच्या? पळय खरें म्हणजे भुरग्यांक प्रत्येक ह्या इन्स्टिट्यूशनाक गोंयच्या विद्यार्थ्यां खातीर कोटा आसता. हं. आनी म्हणून आमी जे फायट करता, भायर वयता, हं. तरेतरेचे हातूंतल्यान त्रास करून एडमिशन हं. घेवंक भायर वचून पळयतात, थंय रावतात. हं. खर्चाची बाब आसा, सगळें आसता. जेन्ना ते गोंयांत हे इन्स्टिट्यूट येता, हं. तेन्ना जो कोटा मेळटा तातूंत हं. गोंयचो भुरगे आपापले हितूंतल्यान ते हितून वचून शिकूं शकतात, घरा रावून शिकूं शकतात, कमी खर्चान शिकूं शकतात. आनी सगळे गोश्टीन ताजो हांगा रावन हं. शिकले की ताजो फायदो आसा. आनी हे शिक्षण जर घेतलें जाल्यार तो फाल्यां गोंयांक फुडें व्हरपाक आपलें योगदान निश्चितपणे हं. दितलो. भाऊ तुमचो एक आयुर्वेदीक हो आवडतो विशय. सो हय. आयुर्वेदिकान एक्चुअली गोंया खातीर बेनिफीट कितें आसा? एक आमकां दिसलेंच की आमचे आमचे आयुर्वेदीक हॉस्पिटल्स जे या, जाले ते, या, तेच्या या, खातीर या. लोकांक खूब फायदो जाता. खूब जगभर फायदो जाता डेफिनेटली, एक्चुअलीच. डेफिनेटली. सो एक्चुअली गोंयकारांक कितें फायदो जातलो हेजो? फायदो हो आसाच आसा. हं. सादारण ही आमची पुर्वजाची पेथी. हं. आमच्या ऋषीमुनींनी ह्या हातूंतल्यान येयल्ली पेथी. संपूर्ण खगोल विज्ञान म्हणजे त्या वेळेचेर रिसर्च नाशिल्ली न्ही. पुर्वजांनी ती तपश्चर्या करून ती हं. वखदां काडून आमकां इझी हें दवरलेलें आसा. पूण हं. आमचें तेजे कडेन दुर्लक्ष जालें. हांव माननीय नरेंद्रभाई मोदीचे मना पासून आभार व्यक्त करतां. तांणी आमची पेथी परत जिवंत करपाचो हें हं. केलो आनी अवघे एक 7-8 वर्सांत आमी हं. ती खरोखर देशांतूच न्हय तर परदेशांक हं. सुद्दां डिमांड जावचे अशे पद्दतीची आमी हं. आंखणी करून ती पावयली. आनीक म्हणून ताजे उपयोग आज वेगळ्या पद्दतीन हं. जातात. ही पेथी इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसीन आयुर्वेदा ह्यो ज्यो हें आसा, ती इतकी सगळी हें आसा की ती रोगाक मुळसकल काडून फेकपाची ताकद तेजेर आसा. आनी म्हणून कांय जीं पथ्यां आमकां पाळपाक जाय, ती हं. पथ्यां जर आमी पाळ्ळें जाल्यार मनीस केन्नाच रोगी जावची ना, निरोगी उरतलो. हं. आहार-विहार जो आसा हं. आनी हे जे सगळे गोश्टी आसात, हे आमी जर पाळ्ळे न्ही जाल्यार मनीस केन्नाच म्हणजे हं. ऋतुचर्या, दिनचर्या म्हणटात आमी दिसाक कितें खावप, खंयच्या ऋतूक कितें खावप, कितें खावंक जायना, हं. केन्ना न्हिदप, केन्ना उठप, हे जे आरोग्य हेजे बरें उरपाचे ज्यो कांय हं. गोश्टी आसात त्यो आमी करिनात आनी म्हणून तर आमी दुयेंत पडटात. आनी ताका लागून त्यो जर विधी पाळ्ळे न्ही जाल्यार मनीस केन्ना दुयेंत पडचे ना. हांगसरल्यान आयुर्वेद सुरू जाता आनी जर जालोच जाल्यार तांकां उखडून उडोवपाची ताकद, मुळा सकल ताकद ह्या आयुर्वेदान आनी इतर पेथीन आसा. आनी हो ताजो फायदो आसा. आज आमी ही पेथी हांगा हाडली, फक्त पेथी हाडूं ना. आमी जेन्ना आसतना म्हणजे प्रत्येक जिल्ल्यांत एक शेवटी आमी म्हणटले हं. तुमी हय. आयुर्वेदाचो उपयोग करून घ्या. इन्फ्रास्ट्रक्चर खंय आसा? आनी म्हणून आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें केलें. जवळ-जवळ हं. 102 जिल्ल्यांमध्ये हांव आसतना हं. आमी हॉस्पिटलाचें काम सुरू केलें. आज ती कंप्लीट जावपाच्या मार्गाचेर आहा. थोडी जाली, थोडी सुरू जाता. कारण वेवस्था निर्माण केल्या नंतर लोक ताचो फायदो हं. घेतले. गोंयाच्या दोनूय डिस्ट्रिक्टाची हॉस्पिटल आमची पूर्ण जाल्ली आसा. हं. लगेच आतां ती सुरूय जातली रोखडी. ऑल इंडिया हिस्ट्री ऑफ आयुर्वेदा आमी हांगा हाडले. हं. हातूंतल्यान आतां गोंयांतले कमीत कमी हं. 600-700 लोक डेली ओपीडीक वतात हं. आनी थंय फक्त फ्री ऑफ कॉस्ट हं. जशें मेडिकलान हें आसता हं. आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजांत
त्याच पद्दतीचे फक्त ₹10 एक हेजे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह हेजे जे फॉर्माचे भरपाचे, चेकिंग फ्री, औषधं फ्री आणि आज असे जुनाट रोग सुद्धा बरे जावन लोक घरा वतात आणि जवळ-जवळ 200 बेडांचे हॉस्पिटल थंय जातलें. आतां हॉस्पिटल सुरू जाल्लें आसा. थंय रिसर्च सुरू जाल्ली आसा. ग्रॅज्युएट कॉलेज सुरू जाल्लें आसा. पोस्ट ग्रॅज्युएट कॉलेज हे सगळे गोंयकारांक फायद्याचीच गोश्टी आसात आणि म्हणून आपलें आरोग्य हे सगळ्यांत मोठें धन. तें राखून दवरपाचें काम जें आसा तेदी आयुर्वेदाचो जर आमी आदार घेतलो न्ही, प्रत्येक जाण आपापलें आयुश्य आनी आरोग्य बरें दवरूंक शकता. भाऊ एक टायमार अशें एक मी वाचलेलें की आर्टिकल सगळ्यां सण चलतालो की आमकां गोवा सिंगापूर भशेन करपाक जाय. जे जसो फुडें ह्यान फुडें जातलो तो, तसो ह्योच पळोवपाक गावतलो आमकां. डेफिनेटली आज आमी त्याच वाटेचेर वयता. हांव म्हणटा प्रति सिंगापूर जावची ना, पण ज्यो सुविधा गोंयांक जाय आनी ते जावंकूय शकता. ताजे पेक्षा बरें जावंक शकता. आनी म्हणून सगळ्याचो सहयोग हेका जाय. आणि म्हणून ह्यो ज्यो आज ज्यो काही आमच्यो अडचणी आसा, आरोग्य क्षेत्राच्यो अडचणी, आमी तरेतरेचे हातूंत जेन्ना सिंगापूर एक गोवा एक हेल्थ हब जावंक शकता हेल्थाचो. वेलनेस सेंटराचो हब जावंक शकता. आज आमचे कडेन आयुर्वेद आयले, आज आमचे कडेन जीएमसी सारके सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आहा. आमकां खंय भायर वचपाची गरज पडची आमी बेंगलोर, मुंबय वताले. अश्यो जी एक सुविधा आमी उत्पन्न केल्यो न्ही, गोंय सिंगापूर निश्चितपणे खंयच फाटीं उरचें ना. 100% जातलें. आनी म्हणून आज वेगवेगळे तरेची सुविधा हांगा उत्पन्न जाल्यात. तरेतरेचे कॉलेजीस आमी हांगा तुमी म्हणलां तशें IIT येयल्ली, फॉरेन्सीक कॉलेज येयली, हांगसर इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज येता, सगळ्यो गोश्टी येतात. आनी तातूंतल्यान अशे तरेचे एक हब हो एज्युकेशन हब जातलो, वेलनेस हब जातलो. सगळे तरेचे हे आमी हांगा हे करता. अशे आमचे प्रयत्न चालू आसात आनी आमी खंय तरी सिंगापोराची बरोबरी निश्चितपणे करूं शकतले इतली कापासितात आमचे भाऊ कडेन अशेंच आसा. म्हाका आनी एक प्रश्न विचारपाक जाय. डेव्हलपमेंट खूब बऱ्या प्रमाणात जाल्ली आसा. तशीच आमची न्ही आमची दोंगरा कापली वयता, व्हडले व्हडले बिल्डिंगी उबे आसा. ताका लागून आमचे झाडां गावना आमकां. आतां आमी पळयलें आसतलें मदींच पावस, मदींच खूब गरमी वाडटा, या सगळें क्लायमेट उरता. हो व्हडलो फिनोमेना आनी म्हणून तुमी म्हणटात तें बरोबर आसा. एनवायरमेंट एक आमकां बरें हें दिवपाचो प्रयत्न करता आनी म्हणून विकास आनी एनवायरमेंटाचो बॅलन्स सांबाळून आमकां विकास करचो पडटलो. सपोज एक बिल्डिंगेक लागून 4 झाडां कापलीं, थंय आमकां 4 कापले जाल्यार 25 झाडां लावची पडटलीं. तेन्नाच हें बॅलन्स जातलें आनी ताका उपाय आसा. म्हणजे तेंच करूं जाय जाल्यार ते दुसरो उपाय ना अशें ना. परंतु तें करतलो जाल्यार आमकां दुसरोय उपाय आमकां मेळपाक जाय. आनी एक म्हाका भाऊ विचारपाक जाय, खुबश्या जाणांचेर तुमी सुद्दां आयकले आसतले, खुबशे कमेंट्स एक नेगेटिव्ह कमेंट्स सुद्दां बी आमी आयकले. मातशें हर्ट जाता की अशें म्हटलें वयता की तुमी लोकांच्या घरा पावलेच ना, इतलीं वर्सां जालीं आनी अचानक पावतकच थोडीं कामां जाल्लीं ना सामान्य मनशांची. विरोधक जे आसात ते सगळे करतले. तुका सांग, एक मत त्यांची चूक ना. तांणी खासदाराची भुमिका केली आसा हाजेर विचार केल्लो ना. कारण तो समज एक कावन्सिलराक किंवा पंचायतीच्या पंचाक आमी मत दितात, तेच मत खासदाराक दिता. पंच आपल्या घरा कडेन येता किंवा कावन्सिलर येता, तसो खासदारान येवचो अशें तांची जी भावना आसा तांचे बरोबर तेंचे बरोबर आहा. परंतु खासदार दितात तुमी देशाचे कायदे सगळे बरे करपाक. जे कायदे जे समाजाक मारक आसात, देशाक मारक ते काडून नवे नवे कायदे करून समाजाचें जीवन सुखी करप. आनी हे मोस्टली हें जें काम आसा तें दिल्लीक आसता. जवळ जवळ वर्सांतून 5-5.5 म्हयने ही 4 पार्लमेंटाची सेशन आसतात. मागीर मंत्री जाले नंतर संपूर्ण देशभर भोंवचें पडटा. त्यामुळे गोंयांक तसो वेळ प्रत्येकाच्या घरा वचप किंवा मेळप हें शक्य आसना. परंतु आमी वेगवेगळ्या कारणांनी म्हणजे MP लॅडाचो फावंडेशन स्टोन, प्रोजेक्टाचो फावंडेशन स्टोन, उद्घाटन, मागीर काही सांस्कृतीक कार्यक्रम आनी जेन्ना जेन्ना लोक आमकां आपल्या कार्यक्रमाक आपयतात तेन्ना हमखास थंय वयतात. परंतु ते गांवांन वतात, घरा घरा वचप शक्य ना. कारण कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे एक नगरसेवक सुद्दां आपल्या वॉर्डाक 100% भोंवूंक शकना. आमदार आपल्या मतदारसंघाक वचूंक शकना. इतली घरां करून कारण तांकां काम आसता न्ही. तांकां हांगा गोंयचें लेजिस्लेशन पळोवपाक जाय. आनी म्हणून तांची जी हें आसा की खासदारांनी घरान घर भोंवतो हें कदापी कोणाकूय शक्य जावचें ना. कारण तुमी निवडून दिले आसता त्या कामाक, दिल्लीच्या कामाक लागून वर्सांतले 12 ते 10 म्हयने दिल्लीक रावचें पडटा. त्याच बरोबर खासदार आसून मंत्री आसल्यार जाल्यार 12 म्हयने खंय तरी देशांत वेगवेगळ्या राज्यांनी जें कितें मंत्रालयाचें काम आहा ताका लागून भोंवचें पडटा. परंतु आमी हें पथ्य पाळ्ळां. जेन्ना सुटी मेळटा शेनवार आयतारा तेन्ना संपूर्ण दिसाचो अर्दो दीस 5-7 वरां लोकां खातीर विदावट अपॉयंटमेंट आमी लोकांक मेळटा, भेट दितात, तांकां आपयतात, तेंचें कामां आयकून घेतात, तेंचें कामां करतात. त्यामुळे तसो कॉन्ट्रॅक्टांत खंयच फरक पडना. सगळ्यां कडेन आनी म्हणूनच तर
ताणी 5-5 वेळा आमकां निवडून दिल्या. आतां 6 वेळ येयल्ली आसा. आतांय ते कितें फाटीं रावचे ना, आमकां निवडून दितले. आनी हांवें म्हणून एक खासदाराचे बाबतींत ताणें ते खरो हें आहा तो हांव तुमचे समोर मुद्दो मांडला. तसो अनेक असोच प्रश्न आता की सहजीक गोंयच्या लोकांच्या मदीं मेंटेलिटी जाला की ते सरकारी जॉब जाल्यार आमकां पयशे भरचे पडटा, लाखांनी पयशे दिवचे पडटा किंवा लाखांनी लोक पयशे मागतात. हे बरोबर आहा सर्व? ना, ना, ना. हें चुकीचें आहा. हं. कोणेय जरी हे केलें जाल्यार पयशे हे जॉबाक अजिबात दिवन जॉब घेवंक जायना. हं. आपल्या एज्युकेशनाचेर, आपल्या कुवतेच्या आदाराचेर ताणें जॉब घेवचो. सरकाराक अशी खंयच घटणेक ना खंय तरी पयशे दिवंक जाय म्हणून आनी तो लोकांनी दिवंक जाय. तर तुमच्या दृश्टीनसून ॲक्चुअली लोकांनी वोटिंग कित्याक करपाक जाय? म्हजो शेवटचो ॲक्चुअली प्रश्न की तुमकां वेळ जातातच. ना पळय वोटींग हो ताचो रायट आसा. हं. ह्या देशाचो नागरीक म्हणून ज्या नागरिकाचें जें कर्तव्य हांवें जो म्हणलां, हं. हें एक सगळ्यांत मोठें कर्तव्य आसा. तो जर वोटींग दिलो ना, जाल्यार एक वेगळे कसल्याय तरेचो जो काही समाजाक हितकार ना असो खंय तरी कॅन्डिडेट निवडून आयलो, तर ते समाजाचें कांयच काम करूं शकचे ना तो. आनी म्हणून बऱ्यांत बरो आसा तातूंत बरो मनीस निर्माण निवडून दिवप हें त्या मतदाराचें काम आसता. आनीक तें काम जें आसा तें तूं चूज कर तोच मनीस येतलो आनी तो फुडले सगळे गोश्टी बऱ्यो करतलो जाल्यार तुजें मताचो अधिकार हो गमोवंक जायना. हो तुमकां ह्या लोकशायेन दिल्लो अधिकार आहा. मागीर तो तूं जर दिलो जाल्यार तुका हो अधिकार तर तूं तुजें मत जर दिवचें ना जाल्यार तुकाय सरकारा कडल्यान कांयच अपेक्षा तुवें करूंक जायना. बरोबर. आनी वायट जालें बरें जालें म्हणपाचो तुका अधिकार तूं बिगडून उडयता. असो एक लीडर कसो चूज करप आमी ॲक्चुअली वोटिंग करताना? की खूब जाणां रावतात, सगळे जाण आतां हय म्हणून प्रचार करतात, सगळेच ताच्या जास्त संदर्भात करता. सगळ्यो गोश्टी पडताळून पळयता. आमी सादी एक बाजारांत वचून एक मडकी घेतलेलें अशें 4 वेळा टन टन करून वाजोवन पळयतात. हं. आनी येदो व्हडलो जर तूं तुजो लोकप्रतिनीधी हय. निवडटलो तर सर्वांकश तो कसो आसा, मनीस कसो आसा. तो आमच्या हेतून आमचें काम करतलो काय ना, समाजांत खंय तरी सगळ्यांक मेळून मिसळून वागतलो काय ना. आनीक जो अधिकार आमी जो ताका दितात तो सुद्दां विचारपूर्वक दिवंक जायो आनी बरो मनीस निवडूंक जाय. येस. थँक यू थँक सो यू मच व्हेरी मच. बाय. थँक यू.